वाळपे पोलिसांनी धडक कारवाई करत ड्रग्स सकट 3 जाणां रंगे हात पकडलेले आसा आणि जो ड्रग्स मेळ्ळलो आसा तो 338 ग्राम आसा आणि त्याची जी किंमत आसा हे 33,800 रुपया आसा। ह्या वेळार सध्या 3 जाणांक अटक केल्ली आसा आणि तेतून जे दोग जाण आसा हे यूपीचे आसा आणि दुसरो आसा ह्यो बिहारचो आहा। ताका लागून हे जे 3 जाणांक जे अटक केलेले आसा हे परप्रांतीय आसा आणि वाळपे शहरात मध्यभागी जे वाळपे कदंबा बस स्टँड आसा हांगासर ही कारवाई जाल्लेली आसा। ह्या वेळार पोलिसांक ड्रग्साची सप्लाय जातली ही तांकां टिप्स मेळ्ळ्यानंतर पोलिसांनी सांपळो रचून ही धडक कारवाई केल्ली आसा। ही जी कारवाई जाल्ली आसा तितून वाळपे पोलीस निरीक्षक विदेश शिरोडकर यांच्या मार्गदर्शना खाली PSI प्रथमेश गांवस तसेच सोहम मळीक आणि इतर जे पथक आसा हेंच्यांनी ही धडक कारवाई करून 3 जाणांक रंगे हात पकडलेले आसा। सध्या तांकां न्यायालयान हजर केले आसता ताका 13 दिसाची ज्युडिशियल कस्टडी ही फावो जाल्ली आसा आणि फुडलो तपास आसा ह्यो वाळपे पोलीस उपनिरीक्षक प्रथमेश गांवस करत आसा। वाळपे शहरान अशा प्रकारे बिनदास ड्रग्साची सरसपणे विक्री जाता आणि कदंबा बस स्टँड सारखे जे लोकांची गजबजून आसता ह्या जाग्यार ही सप्लाय जाता ताका लागून लोकांनी चिंता व्यक्त केल्ली आसा आणि अशा प्रकाराची ही तस्करी परत सप्लाय जावपाक जायना हाच्या खातीर पोलिसांनी जी पेट्रोलिंग आसा ही सुरू करपाची आणि रातच्या वेळार ही वाहतूक जाता ताका लागून खंय तरी हेजेर आळो बसपाची खरच गरज आसा। वाळपेच्यान गोमंतक TV खातीर सपना सामंत।